काणकोण नगरपालिका मंडळान आयोजित केल्ल्या गोंय मुक्ती दिनाच्या ह्या ध्वजारोहण सुवाळ्याक आमचे मध्य उपस्थित असतात काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सारा शंभा नायक देसाई, उपनगराध्यक्ष गंधेश बणगांवकर, नगरसेवक हेमंत गांवकर, नरसिंह फर्नांडीस, पांडुरंग गांवकर, अमिता पागी, नीतू देसाई, लक्ष्मण पागी, त्याचबरोबर भारतीय जनता पक्षाचे मंडळ अध्यक्ष श्री विशाल देसाई, काणकोण पालिकेचे आदले नगराध्यक्ष राजेंद्र देसाई, श्री रत्नाकर धुरी, दिवाकर पागी, सामाजिक कार्यकर्ते आणि पत्रकार श्री सोयरू कोमरपंत, त्याचबरोबर पत्रकार संजय कोमरपंत, आमचे नगरसेवक आताच पावला श्री शुभम कोमरपंत, आदले उपनगराध्यक्ष दिलीप केंकरे, आदली नगरसेविका चंपा पागी, आदले उपनगराध्यक्ष श्री संदेश गांवकर, त्याचबरोबर श्री नातविदा डिसा, आमचे तारीरसार प्रत्येक कार्यक्रमात झेंडावना येवपी श्री मंगेश पागी, उपस्थित मान्यवर आमचे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे धीरज काणकोणकर, श्री उल्हास गांवकर आणि मडगांव नगरपालिकेचे कर अधिकारी श्री अभय राणे, चुकून नाव बोलली जायत माफ करात आणि सगळ्यांच्या या वेळार हांव काणकोण नगरपालिकेतर्फे हार्दिक स्वागत करता आणि विनंती करता माननीय नगराध्यक्ष श्रीमती सारा शंभा नायक देसाई हाणे आयच्या गोंय मुक्ती दिनाच्या ध्वजारोहण झेंडावंदन करचें. एक साथ राष्ट्रगीत शुरू कर. माननीय नगराध्यक्षाच्या हातात ध्वजारोहण झाले आसा. या वेळार हांव विनंती करते माननीय नगराध्यक्ष हेणे आजच्या गोंय मुक्ती दिनाचे आपले उलोवप करता. गुड मॉर्निंग. आज गोंय मुक्ती दिन आनी हो दिवस सेलिब्रेट करपाक आमचे मदीं उपस्थित आसा काणकोण म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन संदेश मडगांवकर, तशेंच कावन्सिलर राजेंद्र फर्नांडीस, कावन्सिलर हेमंत कुमार नायक गांवकर, कावन्सिलर नीतू देसाई, कावन्सिलर लक्ष्मण पाटील, कावन्सिलर अमिता पाटील, कावन्सिलर पांडुरंग नायक गांवकर, कावन्सिलर शुभम कोमरपंत, बाकीचे सगळे एक्स कावन्सिलर, एक्स चेअरपर्सन, एक्स VCP, BJP मंडळाचे अध्यक्ष विशाल देसाई, म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ आणि इतर माणूस आमी सगळ्याक येवकार दिता आनी गोंय मुक्ती दिनाची परबी आतांच्या आमकां सगळ्यांक खबर आसा 1961 आमचो गोंय मुक्त जालो पोर्तुगीजा तावडीचो. आमचो भारत देश स्वतंत्र जालो तेन्ना आमकां ब्रिटिशान आमचेर 150 वर्सां राज केलें आनी गोंयचेर पोर्तुगीजान 450 वर्सां राज केलें. म्हळ्यार आमी कितलेशे फावटी चड त्रास भोगले आसा, चड त्रास सोंसले आसा.
आनी अशी न्ही की आमी गोंयकारान प्रयत्न केला म्हणजे आमकां सफलता मेळनाली गोंय मुक्त करपाक तितलें हें जायना नासलें पण जेन्ना 1946 राम मनोहर लोहियान येयलो आनी तांणी एक क्रांतीची उंच पेटयलो ती सतत 15 वर्सां उंच पेटलो आनी ताच्या नंतर 1961 आमचो गोंय मुक्त जालो पुर्तुगेजां ताब्यांतून आनी आयज आमी हो स्वतंत्र दिन गोंय मुक्त दिन मनोवपाक आमी कडेन जाले आसा आयज गोंय मुक्त जावन 64 वर्स पूर्ण जाता आनी ह्या 64 वर्सां आमी खूब पयलींचो गोंय कशें आसलें आनी आतां गोंय कशें आसा तें सगळें आमी पळयलें आसा आमच्या गोंयांत खुबशें डेवलपमेंट केलां सगळीं फिल्डान आमी प्रगती केली आसा आर्ट जावं कल्चर जावं स्पोर्ट्स जावं टुरिजम जावं इंडस्ट्री जावं प्रत्येक क्षेत्रांत एज्युकेशन जावं प्रत्येक क्षेत्रांत आमी भरारी घेतली आसा आनी हें कित्याक जावपाक पावलें ज्या त्या सुटके झुजारी ज्या त्या फ्रिडम फायटरान आमकां गोंय मुक्त करपाक प्रयत्न केलो लढ दिलो त्रास सोंसले बलिदान केलें ताका लागूनच शें जावपाक पावलें आनी त्या प्रत्येक फ्रिडम फायटराक आमी आयज याद करपाक हे कडेन जाले आसात आनी आयज हो गोंय एक खंत अशी जाता की आयज हो गोंय म्हळ्यार सुटयेचो दीस गोंय मुक्ती दीन म्हळ्यार सुटयेचो दीस जालो आसा आनीक प्रत्येक डिपार्टमेंटाक खंयचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जावं पार्लमेंट आमकां कंपल्सरी लेटर नोटीस काडपा पडटा की कंपल्सरी तुमी अटेंड जावची म्हणून हें अशें कित्याक जावपाक पडटा हें आमकां चिंतपाक पडपाक जाय कित्याक आयज 64 वर्स जाली म्हण त्या टायमार आमी नासली त्या टायमार आमकां गोंय मुक्त करपाक आमच्या फ्रिडम फायटरान प्रयत्न केले त्याच टायमार तर आमी आशिल्ली जाल्यार आमकां आयज तेजें महत्व कळटा आसलें गोंय मुक्ती दिन कसो जालो कोण कोणी त्रास भोगले आनी त्या टायमार आमी त्रास भोगले जाल्यार तेजो इम्पॉर्टन्स आमकां कळटा आसलो अशें जावपाक जायना की आयज तर आमी विसरत गेली जाल्यार मुखाल्ली जी पिढी आसा ती खंय विसरत वयतली गोंय मुक्त जावप म्हळ्यार कितें स्वतंत्र भारत देश स्वतंत्र जावप म्हळ्यार कितें येतें म्हण तें तर याद उरपाक जाय प्रत्येकान कंपल्सरी हो दीस मनोवपाचो एटेंड जावपाचें आनी भुरग्यां मदीं इम्पॉर्टन्स कळोवपाचें की आमकां इंडिपेंडन्स कशें मेळ्ळें कोण कोणी त्रास भोगले आमच्या पुर्वजांनी कितें केलें तें स्वतंत्र करपाक मुक्त करपाक हें आमकां सगळ्यांक कळपाक जाय जेन्नाच खंय तरी आमचो जो मुखाल्ली जी पिढी आसा विश्वाच्या खंयच्या कोपऱ्या व्हरून खंयच्या कोपऱ्याक काम करून तेंकां ती देशभक्ती आसा ती मनां उरतली आनी ते बरे भशेन आमचे गोंया मुखार व्हरपाक काम करपाक शकतले तशेंच आमची जे एज्युकेशन हें आसा ना एक खंय तरी खंत जाता की आज आमी आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो आसा उलो मारता की आत्मनिर्भर अभियान आनीक विकसीत भारत 2047 म्हणजे आमी आज खंय म्हळ्यार कितें करपाक शकता तें आमकां कळपाक जाय तेंचे एक ड्रीम आसा की आमचो भारत 2047 म्हळ्यार एक डेवलप जावपाचो तशेंच आमचे CM ऑनरेबल प्रमोद सावंत तेंचे ड्रीम आसा की 2047 आमचो गोंय फुल्ली डेवलप जावपाचो विकसीत जावपाचो आनी ते विकसीत करतल्या प्रत्येकाक एकच खंयचें फिल्ड आमी मुखार सरले म्हण जायना प्रत्येक फिल्ड आमी मुखार व्हरपाक जाय एज्युकेशन जावं तशेंच खंयचे डिपार्टमेंट मुखार व्हरपाक जावं प्रत्येक अंत्योदय म्हणटा पळय तेतून म्हळ्यार देशाच्या लास्ट घरा पर्यंत आमकां सगळे तरेची स्कीम पावोवपाक जाय एक सुद्दां मनीस उपाशी उरपाक जायना एक सुद्दां मनीस घराक पासून वंचीत उरपाक जायना एक सुद्दां मनीस अनएम्प्लॉयमेंट उरपाक जायना तशेंच इलिटरेट बी उरपाक जायना हें आमकां सगळ्याक कळपाक जाय आनी त्या वजेन आमी काम करपाक जाय आमी आमच्या अवती पळोवपाक जाय कोण कितें करता कोण कसो वागता आनी कोणाक कितें जाय तें तेन्नाच खंय तरी आमी मुखार सरतलीं आयज एक सांगपा म्हळ्यार एक खंत जाता आमी 450 वर्सां पुर्तुगेजां तावडे उरले म्हण ते कशें उरले तेमी कितें पळयलें तें आमकां याद करपाक जाय आयज कित्याक जेन्ना ते येयल्ले ते काम करपा म्हणून बिजनेस करपा म्हणून येयले आनी त्या बिजनेस करपा लागून आमचो गोंयकाराचो स्वभाव पळयलो गोंयांत कितें आसा तें पळयलें आनी तेन्नाच खंय तरी तेणी आमचे हें केलें तावडी आमकां त्रास करपा लागले तेन्नाच ते आयज आमी मुखार व्हरताय काय कितें आयज प्रत्येक कडेन पयलो आत्मनिर्भर भारत म्हणटात
म्हण सेल्फ डेवलप जावपाक जाय भुरगीं. म्हण आयज आमी कितें करताय, भुरगीं जी आसा आपलो जो काम आसा तें दुसऱ्याक दिता. दुसरी भायली देशांतल्यान कोण येता तांकां तेंचेर विश्वास करून दिता. तेच आमी रिपीट करताय काय कितें हें पळोवपाक जाय. आमचो गोंय तर बरें उरपाक जाय जाल्यार आमचें काम, भुरग्यांनी आमचें काम आमी स्वता करपाक जाय. बिझनेस स्वता करपाक जाय, तेन्नाच खंय तरी आमी मुखार सरतली आनी आमचें जें इन्कम जें आसा गोंया उरपाचें तें गोंयाकूच उरतलें. हें जें चिंतन करपाक जाय आमकां. आनी म्हणून सगळ्याक सांगता, जे आत्मनिर्भर म्हणटाय, सेल्फ डेवलपमेंट जावपाक जाय म्हणटा, आमकां आज काम ना म्हणटा आमी. आमचोच धंदो तर आमी बरे भशेन पळयले जाल्यार आमकां आत्मनिर्भर जावपाक एक चान्स मेळटलो. म्हणून सगळ्याक सांगता, जो कितें पयलीं जी आमी चूक केली ती रिपीट करपाक जायना. म्हणून स्वताचो एक काम स्वता करपाचें आनी स्वताचे धंदो जो आसा स्वता चलोवपाचें सगळ्या कडेन मागता. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्याक गोंय मुक्ती दिनाची परबी दिता. जय हिंद, जय भारत. धन्यवाद माननीय नगराध्यक्ष. गोंय मुक्ती पासून गोंय विकसीत जे गोंय वाटचाल करीत आसा ह्या सगळ्या विशयाचेर तुम्ही आपल्या गोंय मुक्ती दिनाच्या ध्वजारोहण कार्यक्रमाक आपल्या भाशणात तुम्ही सगळो आढावो घेतलो. त्या बद्दल तुम्ही बी सगळ्यांनी आयकलो. आनी ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही सगळे हांगा उपस्थित रावले, आमच्या आमंत्रणाक मान दिवन त्या बद्दल हांव तुमच्या काणकोण नगरपालिके आभारी आसा. आनी त्याच बरोबर हो काणकोण नगरपालिकेन आयोजीत केल्लो ध्वजारोहणाचो कार्यक्रम संपलो असो हांव जाहीर करता. देव बरें करूं.